देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक. तुम सोमेस्त्री देवाळाचो वर्सा कायदो दिनावे म्हणून सवाल विचारल्या वेळार थंयसर पेद्रू दिता म्हणून सांगून भितर येवन जेजू लागीं विचारच्या पयलींच जेजूक सगळें कळीत आसलें आनी जेजू ताकाच सवाल विचारता, तूं कितें म्हणटा ह्या विशयांत सिमांव? संवसाराचेर राय कोणा लागचो कप्प वा सूंक वसूल करतात? आपले स्वंत परजे लक्ष की परगाव्या लागचो? थंयसर पेद्रू म्हणटा परगाव्या लागचो. आनी थवळ जेजू म्हणटा वस मासलेक गरी घाल आनी गरयेक सांपडलेली पयली मास्त्री धरन तिचें तोंड उक्तें कर, तांतूं तुका 1 रुपयाचें नाणें मेळटलें. काण म्हजें आनी तुजे बाबतीचें वंतीक म्हणून तांकां दी म्हणटा. म्हळ्यार जेजू खंयची खंत करिना, सगळें बापाच्या हातांत आसा. आनी हांगासर जेजू स्पश्ट करता कितें म्हळ्यार आपणाचें मरण आसा, पुनर्जीवन पण आसा आनी हांव ह्या संवसाराचो न्हय बगर हांव सर्गीचो. हांव परगामी जावन आसा. आमी सर्वान जेजू क्रिस्ताक सत मानलेलीं, जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण आनी जेजूचें स्वर्गारोहण जालां आनी सर्गींचीं भुरगीं आमी जाल्या म्हणून केदाळा बावार्थ दवरता हांव. आमी परगामी जावन आसा. ह्या संवसाराचें न्हय म्हणून जेजू खात्री करनासा. कोण सूंक वसूल करता परगावें लागचें. वय हांव परगांवांत हांव आयलां. हो संवसार म्हजो स्वंत देश न्हय बगर हांव परगामी जावन आसा. हांव बापा थावन आयलां आनी बापा लागीं फाटीं येता म्हणून जेजू क्रिस्त तांच्या शिसांक शिकोवच्या खातीर हें सगळें घडटा आनी जेजू क्रिस्त तें खात्री करता. मात्र न्हय थंयसर कसली कंत करिनासतना, कसलींच बेजाराय करिनासतना सगळें बापाक तोपून दिता आनी थंयसर गरी घाल मासली मेळटा. थंयसर आमचो तिरवो बांदून सोड म्हणून जेजू थंयसर सलिसायेन सांगता. वय भाव भयणीनो, आमकांय हीच शिकोवण जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा दिता. कित्याक आमी ह्या संवसारांत जायते कश्ट काडटा, हांव दुखांत आसा, हांव बेजारांत आसा, हांव कंतींत आसा. पूण आमी जेजू क्रिस्ता वयर पातयेणी दवरल्यार केदाळ आमी भावार्थ दवरता. आमी सर्गींचीं जावन आसा. आमी पयणारी जावन आसा. आमी ह्या संवसाराचे न्ही, आमी परगामी जावन आसा. जर तर परगामी आमी जाता जाल्यार खंडीत ह्या संवसाराची कंत बेजाराय आमच्या मतीक येना बगर आमी संतोशान समाधानान जेजू कसो जियेलो तशें आमकां जियोंक साध्य जाता. देखूनच आमकां पवित्र आत्म्याक दिला. पवित्र आत्मो आमकां सर्गींच्या पैना विशांत आमकां शिकयता. मात्र न्हय, संपूर्ण सताक व्हरून पावयता आनी सत मात्र आमकां सुटका दिता. भाव भयणीनो, आमी ह्या संवसाराचे पयणारी जावन आसा. हें आमी आमच्या मतीक व्हरया. खंडीत आमी परगामी जावन आसा. आमचें घर खंय आसा? सर्गींचें घर जावन आसा. आनी सर्गीं सगळो सूख संतोश सगळें समाधान जेजू थंय लिपोवन आसा. आनी त्या सूख संतोशाक आमी वेची जावन आसा. ह्या संवसारांत पयणारी मात्र तर आमकां कंत कित्याक? जेजू म्हणटा कंत करिनाकात. सुकण्यां प्रास तुमी मोलादीक जावन आसात. आकाशाची सुकणीं पळया, तीं ओंपिनात, लुविनात, कितेंच करिनात. पूण थंयसर बाप तांची जतनाय घेता. तशेंच आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता. जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण आमी भावार्थ दवरून आमी जियेता. थवळ बाप आमकां पोसता. बाप आमकां थंयसर जाय जाल्यार हर एक आमी सर्गींचें राज आनी ताची कुशी सोदता आसतना आमकां हर एक आमची गरज तो आमकां दिता म्हणून आमकां खात्री करता. आमेन.